Father da Madel, ward number 1 residents angry after PWD releasing sewerage from gutter into Nala and sought Chief Minister Dr. Pramod Sawant, who is also holding PWD portfolio, attention on the menace which will create health hazard for nearby residents. आमगेले फातोडदा या आमगेले माडेलाक वॉर्ड नंबर 1 ही आता सुरेज ही सुरेज म्हणल्यार आमगेली गोवा सुरेज ओके हे आख्खे ही हॉटेलांची आमगे गांवची आमगे सगळे बिल्डिंग जो झाले आमच्या गांवांनी सगळ्यो ही सुरेज हे रोडा पोंदाच्यानसून ही आहा. आता ही सुरेज हेणी पीडब्ल्यूडी बोट दवरला असो हिंगा पीडब्ल्यूडी बोट दवरला आणि वो मोटर लायला आणि ही सुरेज गोवाची काढून हे नाल्लान सोडला हिंगा हे भाषेन तर नाल्लांनी ही सुरेज गोवाची सोडून तर अलाउड आहा जाल्यार हे आणि इतूक आता गव्हर्नमेंटान इतूक काम केला रोडा पोंदाच्यान सुरेजाचे हे आणि कोण कित फायदो आहा. सो म्हाका दिसता पयलींचे लोक दिसते अशें करून टॉयलेट बसताले ते बरें आसले दुकरां खान वयताय ते ओके जाल्यार हे भाशेन कोण तर एक तर फॅसिलिटी हे भाशेन आहा हे करून नाल्लान सोडपाची गोवा सुरेज जाल्यार हेचो वेल्यू कितें हे सुदारप हे भाशेन. आतां आमगेले गांवांनी सोदां किमसां एवरी वर्साक डेंगू मलेरिया आनी सगळे डिजीज कोण कोणा पांयांक केस केसले डिजीज जाताय हॉट जाताय आनी हॉस्पिटलां वयताय हे आमगे गांवच्या लोकांक हे त्रास जाताय आनी हे पीडब्ल्यूडी ऑफिसां बसताय आनी कॉन्ट्रेक्टरांक कॉन्ट्रेक्ट दिताय आनी कॉन्ट्रेक्टर येताय आनी हिंगा सिवरेज कांड ही गोवाची नाल्लान सोडटाय आनी पीडब्ल्यूडी गेलो असो व्हड टँकर आहा हाडलो व्हड टँकर हाडला हिंगा आनी त्या टँकरां बीन कांय घायलो ना सिवरेज डायरेक्ट काडल्या आनी नाल्लान सोडल्या गोवाची जाल्यार हो टँकर पीडब्ल्यूडीन फकत गांवां लोकांक दाखोवपाक धाडला की आमी ही सुरेज काडून वताय काय म्हणून. गव्हर्नमेंटान हांव मागता आमगेले गोंय सीएमा कडेन हे जे कोण पीडब्ल्यूडी जे ऑफिसान बसून हे भाशेन हे कॉन्ट्रेक्टरांक काम दिताय आनी ही गोवा सुरेज कांड गांवांनी हे भाशेन नाल्लान सोडटाय सीएमान हांकां सस्पेंड करपाचे हे ऑफिसान बसून हे कॉन्ट्रेक्टरांक पागार हाताय आनी हेचो हे भाशेन हिंगा आमच्या गांवच्या लोकांक आमी त्रास करून घालताय. कॉन्ट्रेक्टर पीडब्ल्यूडी गे काम आसलें हें हिंग चोवपाचें बाबा ही सुरेज कोण वताय आनी हूंय वताय तें वो हूंय सोडटाय तें हे गांवच्या लोकांक हे भाशेन त्रास दिवप हें सारकें ना. हेल्थ आमी कंप्लेन कितें करतले हेल्थांक करतले कितें करपा ना आमी हेल्थांक कंप्लेन करतले कित्याक आमगेले घरां कडेन हेल्थ केन्नाय तर एक वाज आहा आनी वाजा पोंदा तर एक प्लेट आहा जाल्यार हेल्थ येन सांगताय ही प्लेट दोना काय काड म्हूण जाल्यार हें दुयेंस केसोलें आतां आमकां गांवच्या लोकांक हे हेल्थानूय हेचेर एक्शन घेवपाचो. आमी माडेल मडगांव हांगा आसा आनी तशेंच माडेलाचे स्थानीक आनी सोशल वर्कर मिलाग्रीस बाब आनी तांचे टिमी नायक सारके पळयले जाल्यार पीडब्ल्यूडीचे ऑफिशियल जे कोण आसा ए जेई हांच्यानी पळयला कांड कितें केलें तें पळयला तुमी हे पळयलें जाल्यार सिवरेजीचे कांड काडून डायरेक्ट नालान भितर सोडला आनी तांच्यानी ठाम एक स्ट्रोंग ऑब्जेक्शन अशें हाडलां सद्याक पीडब्ल्यूडी जी मिनिस्ट्री आसा सीएमाच्या हातीन आसा सीएमाचेर तांच्यानी बोट दाखयला आनी तांच्यानी मागणी केल्ली आसा हे जे घाणकाम जे अशें केला तांचेर सारके स्ट्रिक्ट एक्शन जावपा तो जावं जेई जावं येई नाल्यार कोण एमी ताचेर सामकें कडक एक्शन जावपा. आतां आमी ते जेई कडेन उलयताले जेई पळयले जाल्यार पत्रकारांक पळोवन जेई धांवता आनी सारके फासान भितर सद्याक तांच्यानी तांकां आडोवन दवरलो आसा. तुमी त्या सायडीच्यान पळोवपाक शकता एक टँकर आसा पीडब्ल्यूडीची ती टँकर फक्त हांगा खंय तरी पळोवपाक गेल्यार नांवां काडून दवरल्या अशें दिसता आनी ह्या चोऱ्यांनी हे काडून हे नालान भितर सोडटा. तशेंच मिलाग्रीस बाबान आमचे कडेन उलयतासून सांगला हाजेर घोर कठोर कारवाई जावची आनी तशेंच जो कोण हो एमी आसा हे घाणकाम करता ताजेर शिक्षा करून ताका खंय तरी सस्पेंड करपाची गरज आसा आनी हेल्थान हाजेर जाता तितले बेगीन येवन हाजेर इन्स्पेक्शन करून तांचेर बडी मारपाची गरज आसा. प्रायम टीवी खातीर अक्षय सावड्डीकार मडगांवच्यान.